Is it me you're looking for? Well, here I am with my 14th episode of Pickle Tickle Chat Show. तुमकां सगळ्यांक उर्वरीत मोगाचे येवकार. आयज आमच्या ह्या 14व्या एपिसोडान हांव तुमच्या फुड्यान हाडटां एक नामवस्तो वजनादीक तियात्रिस्ट, कांतोरिस्ट, बरो आर्टिस्ट, तियात्रूय बरयल्यात आनी डायरेक्ट केल्यात आनीकूय जायते कोत्ता in the field of entertainment and music. त्याग पडणारा मोदें तो बरोच पोरजोळ्ळा आनी आजुनूय पोरजोळटा. आस्त्या तोंडाचो, स्वादीक ताळ्याचो ओकोलो कोणतो? नो? What? Seriously? Okay, now watch this. Fatima सायबीण माय तेगा भुरग्यांक दिसती पडली रुखाचेर उलोयली सांगलेले वायट येवचे आसा म्हणून संवसाराचेर भुरग्यानो सगल्यांक सांगात मोनतांचे सोदांच दोरात म्हूण तेरसाचेर दिसपोटी तेरस्कोरीत बेसांव आसतलें तांच्या गोराब्यांचेर. कितल्याक गोराब्यांनी फामिली एकठांय बसोन तेर्स केलेली आतां दिसोना. मोरेची गांठ वाचली तोरूय तांची भुरगीं आपल्या घरादाराक आसोना. बार्रांनी पियेतात जुगार मोडको खेवतात माय पायचें उत्तर कानार घेना. विचारता का गोरशी खूंय आसलो काय विचारशी त्या विचाराक तुज्या जबाब मेवना. So, people, please put your hands together and welcome SUCCOR DE SANTACRUZ. Hi, SUCCOR. आमच्या पिकल टिकल चॅट शोचे तुका उर्वरीत मोगाचे येवकार. देव बरें करूं शरण भाई. Yeah. Why don't you say hello to the audience? Hi. Okay, so where I'm Pidal Kurson. कित्याक करूं? Let's get this show on the road. Come on, let's. What's the पहिलो प्रश्न तुका? हांव विचार. SUCCOR बाब, त्या खातीर पळयणारा मोदें अशें उलोवप चलता कित्यान? की जायते म्हणजे बरे कांतोरीस ते कंपोजींग करूंक नकत म्हणून ते हाच्या ताचे कडच्यान भाड्याची कांतारां हाडटात आनी ते गायतात. आतां तुका कोण कंपोज करून दिता? म्हाका कंपोज कोण करून दिता? ओय हे तुका खबर ना? हांव जाणा मागीर? पूण लोकां मदें जो गैरसमज आसा तो पयस करूंक जाय न्हय. त्या खातीर हांवें तुका विचारला तो सांग ना ते लोकांक. शरण भाई लोकांक तोंडां धरून जाता ना जायना पूण धरूय आसतना या हांव तुका स्पश्ट करून सांगता. सांग. म्हजी कांतारां जेन्ना पयलोच पार्काचेर नाचलो फेस्ताच्या तियात्राक ओके आमच्या वाड्यान ओके 11 वर्सांचो आसतना तेन्ना हांवें दोनूच कांतारां कोणें बरयलेली ती पाडकाचेर गायलेली. ओ वाव. हय पूण दोनूय कॉमीक कांतारां दिस एंड तूं कॉमिक पयले स्पॉट आनी बरे दोन बुस्कोट शिवले आनी कालसांव शिवले ओके आनी मागीर उपरांत हांवें गायलें. ओके पयलें कांतार जेन्ना हांवें म्हटलें कॉमेडी कांतार तें 6 पार्टी हांवें करयलें. 6 पार्टी? हय आनी वाव. दुसरें 4 पावडी. कितें? हय ओके. ताच्या उपरांत हांवें म्हजी खूद कांतारां बरोवपाक सुरवात केली आनी पयलें कांतार बरयलें भावाचो आदार भयण. पिकल टिकल चॅट शो पळयणाऱ्यांनो म्हज्या खात्रेन सांगूंक जाता की SUCCOR DE SANTACRUZ एक बऱ्यांतलो बरो कंपोजर. तो आपली कांतारां खूद आपुणूच कंपोज करता, तो भाड्याची हाडिना. आनी हाची गोवाय कोणूय गोंयचे तियात्र डायरेक्टर तुमकां सांगतले. पूण हांवें हो प्रश्न घालचो पडलो कारण आमी सगळ्या
एकेच तागडेन जोगचे न्हय जोगचे न्हय देखून हांव म्हणटा सुकोर दे सांताक्रूज इज वन ऑफ द बेस्ट कंपोजर्स ऑफ द कोंकणी स्टेट. ताळयो ताका. So what? You deserve it even for yourself. Okay. सुकूर बाब, ह्या थोड्यांक सोडले जाल्यार चोडान चोड तियात्र पळयणार तुका तुजी तोखणाय करता की तूं एक बऱ्यांतलो बरो गावपीच न्हय पूण तुजें कंपोजींग बरेंच उंच दर्ज्याचें म्हणून. जाल्यार आमकां सांगशी हे कंपोजिंगाची कला वो आर्ट तुका कशी आयली, खंयच्यान आयली? तुमचे फॅमिलीन कोण तरी कंपोजर आसले? कंपोजर अशें कोण नासले पूण तियात्रीस्ट आसले. म्हजो मामा मायचो भाव तियात्रान नाचतालो गांवच्या. पाय जाल्यार नाचतालो. पाय म्युजिशियन, पाय रॅबॅक, बारितोन आनी ट्रम्पेट इंस्ट्रुमेंट वाजयतालो. हय पूण कांतारां बरोवपाक म्हाका कोणें अशें शिकोवंक ना. हांवें ते दुसऱ्या कडल्यान जे कोण दुसरे बरयता व्हडले व्हडले आदले आमचे आर्टिस्ट चड करून आल्फ्रेड रोस ताच्या कांतारांचेर हांव चड भर घालतालो. ओके म्हणजे तुवें ताका गुरू कसो मानलो आनी ताची कंपोजिंगाची पद्दत तुवें अप्लाय केली. ताजें उत्तेजन घेवन जी पद्दत तो उजार करता कांतारां बरोवपाक तीच हांवें उजार केली. आनी तो जे भाशेन तो सगल्या बिटांचेर गितां गायतालो तेच भाशेन हांवें सगल्या बिटांचेर गितां ओके. म्हजो फुडलो प्रश्न तुका. तुज्या कांतारान जो सूर वो ट्यून तूं बसयता तो तूं खंयच्यान हाडटा? म्हणजे लिरिक्स आसता तुजी, टॉपिक आसता, ट्यून कंपोज करता. वय वय ट्यून कसो कंपोज करता? म्हणजे हेरा भाशेन तूं तेच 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 काय ट्यून जोडयना. यू नो थोडे आमचे तूं जाणा. सो बट तुजी म्हाका एक लायक जाला वेगळे तुजे सगळे ट्यून्स मेलोडी सगळे वेगळे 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 आसता. सो हाऊ डू यू मॅनेज दॅट? म्हणजे तूं कशें करता तें? पयलीं म्हाका दिसतालें हांवें दुसऱ्याच्या ट्युनाचेर कांतारां गावचीं अशीं म्हणून. पूण जसो वेळ गेलो तशें म्हाका दिसलें हे ट्यून हांवें तांचेच कित्याक म्हणप, हे ट्यून हांवें कित्याक नवे कंपोज करप न्हय. रायट रायट. तेन्ना हांवें स्लोली म्हजे ट्यून कंपोज करूंक सुरू केलें. आनी मागीर ते वेगवेगळ्या बिटांचेरूय बसयले आनी ती कांतारां म्हजी एकदम नेटान वचपाक लागली. ओके ओके. अच्छा एक म्हाका सांग, तूं लिरिक्स पयले बरयता मागीर ट्यून बसयता काय ट्यून पयलो घेता आनी मागीर लिरिक्स बसयता? हांव पयलो ट्यून बसयता आनी उपरांत ताका लिरिक्स घालता. ओके व्हेरी नायस. सुकूर बाब सांग. तुजें गावप जावं तुजें कांतारां कंपोज करप उंच दर्ज्याचें हाचो दुबावूच ना. देव बरें. पूण हांव कितें म्हणटा थोडे तियात्रीस्ट जावं तियात्र पळयणार चडशे सिंगिंगाक चड वालोर दिता आनी कंपोजिंगाक तितलो वालोर दिना. हाचेर तुका कितें म्हणचें आसा? पळय चडशे जे कांतारां आयकतात त्या लोकांक सॉल्फां कळना. रायट. सॉल्फा वयल्यानूच ट्यून कंपोज जाता. करेक्ट. आतां सगळ्यांक इम्पॉर्टंट कितें आसता जे लोक आसा तांकां तियात्राची हेजी कांताराची काणी जाय, ताची इस्टोर जाय, ते ती आयकपाक गुल्ल जालेले आसता. म्हणटच जेन्ना ती स्टोरी वो त्या सॉंगान जे कितें तुवें घातलां तें ताका आवडलें जाल्यारूच तुजें कांतार उचल्या दर्ज्याचेर जाता. रायट. तो त्या आवाजान आनी त्या उतरांनी थंय कांतार बसलें जाल्यार त्या लोकांच्या कानाक लायक जाता, तांकां तें लायक जाता. पूण ते चडशे कंपोजिंगाक हे कमेंट मारिना कंपोजिंग बरें आहलें ते कमेंट मारिना देखूनच आमचे सिंगर नवे नवे ट्यून कंपोज करिना. सारकें तुजें व्हेरी नायस. सुकूर बाब तुवें तोरे तोरेचीं कांतारां घडल्यांत आनी गायल्यात जशे पळय सोलोज, डुओज, डुएट्स, ट्रायोज, क्वार्टेट्स, सो के सारके आनी कितलेशे डिफरंट वेरायटी ऑफ सॉंग्स. पूण तुजे सगळ्यांत चड फामाद जाले ते डुओ जे तुवें आन्सेट लॉरेन्स हाचे सांगाताक गायलेले ते. ओके. ते सगळे डुओज तुवेंनूच कंपोज केल्ले काय आनी कोणें बी? शरण भाई सांगचें म्हटल्यार त्या कांतारांक आतां दुओज अशें म्हणना. ओके. ते आतां कोरल सॉंग म्हणटा. हय. पूण चडशे दुवे हांवें ताच्याच सांगाता गायले आनी ते सगळे सोडून एक दिसता म्हाका जो ताणें हाडलो आनी उरलेले सगळे हांवेनूच कंपोज केलेले, हांवेनूच ते रिलीज केले. ओके.
फुडले ह्याच क्वेश्चनाचेर हांव फुडलें तुका एक विचारता. अकस्मात तुमी दोगांयनी ती डुओज म्हणपाचे कोरल सॉंग म्हणपाचे बंद केले, कित्याक? तुमचे मगे झगडी जाली वो तुमचे कितें मिसअंडरस्टँडींग गैरसमज जालो? टेल अस अ स्टोरी ना. ना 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 तशें कांयच ना. ओके. आमी आजून पासून एकठांय आसा. ओके. मातशें इल्ल्याशे टायमा म्हाका दिसता 1-6 म्हयने कितें आमचे मदें मातशें गैरसमज जालें पूण तेवूय आमी भरून काडले. व्हेरी नायस. आनी आजून पासून आमी सांगाता हे कोरल सॉंग गायत आसा. ओ नायस. दॅट मीन्स ह्या फुडें आमकां आयकोंक मेवतली. हेलो मेवतली. तुमचे ते कॉम्बिनेशन ऑफ व्हॉइसेस वॉज सो हय, नायस. सिंक्रोनायझेशन बरें जातालें. व्हेरी ब्लेंडिंग इतले बरें जाताले. आय यूज्ड टू लव दोज Thank you. duos too, no? Okay, so but you're going to continue. Hey people, you heard that, no? Yes, we will. They are going to continue singing and entertain the audience. या हे बराबर Very nice. Okay. आता म्हजो फुडलो प्रश्न. जायते आमचे कार्टुनिस्ट ओ कॉमेडियन्स आपापले कलेन ते फामाद जाले म्हणटच रोखडेच तियात्र बरयणार डायरेक्टर जावपाची धांवपळ करतात. आतां तूं आतां काय बरो गोडपीस्ट आनी कार्टुनिस्ट आसा, इतलीं वर्सां तुवें स्टेजीचेर काम केलां, जाल्यार तूं तसली धांवपळ केलेली आमकां दिसना. हांव जाणा तुवें थोडे तियात्र बरयल्यात आदी. हांवें पासून एक तियात्रान भाग घेतला. दोन तियात्रांनी. ओके. पूण हालींच्या वर्सांनी तसलें कांय दिसना. सो यू आर नॉट इंटरेस्टेड इन रायटींग म्हणजे अशें कित्याक? ना अशें इंटरेस्टेड म्हणून न्हू, म्हाका दिसना अशें 2-3 कडेन धांवप हें सारकें आसा. ओके. पूण थोडी आसतना डायरेक्टरान तसल्या सिंगरांची, एक्टरांची, कॉमेडियनाची गरज आसता. आनी ते अशें चिंता हे सगळे आर्टिस्ट थंय आसले जाल्यारूच आपणाचो तियात्र चलतलो, हावसफूल जातलो, ना तर आपणाक लुकसाण येतलें. सारकें. ओके. ओके. त्या खातीर ते बरोवंक फुडें सरता. हय, तेच एक्टर तांकां जाय जे लोकांचे आवडीचे आसा आनी ते आसल्यारूच आपणाचो तियात्र हावसफूल जातलो आनी फुडें वयतलो. सो इट इज मोस्टली बिकॉज ऑफ द कमर्शियल दिस ऑफ पार्ट ऑफ इट, रायट? हय, जाल्यार आतां लुकसाणान पडोवंक कोण सोदिना, सगळे कमर्शियलानूच गेल्या. सारकें. आनी तुवें बरोवंक ना बिकॉज यू आर ऑल्सो अ वर्किंग पर्सन. पळय आमकां कशी ते भाशेन धांवपाची गरजूच नासली. आमी कामाक अशें स्कॉलान हांव शिकयतालो, लॅबान आसलो, थंय म्हाका म्हजो बेस बरो पगार मेळटालो आनी हें जें कितें येतालें तें म्हाजे पॉकेट मनी म्हाका कितें तरी सुट्टालें. अशें कांयच करूंक ना न्ही. जायतें केलां तियात्राच्या पयशांचेर, सिडीच्या पयशांचेर. ओके. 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 जायते काडले. देवाकार आनी लोकांकूय दिनो आसता. हय, सारकें. तें सारकें. पूण आतां ह्या फुडें तुजे मोतीन आसा की ना तियात्र बरोवपाचें? तियात्र बरोवपाचें म्हजे मतीन आसात आनी जायते जाण म्हाका फुलयता, दुखलता, बाबा काड रे तियात्र भायर, बरो काड हो कोण, बरें व्हडल्या एक्टरांक घालून जे फामाद आसा. पूण म्हाका प्रोड्युसर जाय, म्हज्या पयशांनी हांव काडचो ना. सारकें. सो कोणी तरी हो प्रोग्राम आयकता जाल्यार कोण प्रोड्युसर फुडें सरता जाल्यार तो रेडी आहा. जेरो सरतलो प्रोड्युसर तियात्र जातलो. राव रे सुखबाब, तुवें आतां इतलीं कांतारां तुवें कंपोज केलीं, इतलीं कांतारां तुवें गायलीं तियात्रांनी वो म्युजिकल शोंनी, पूण आयज पासून तुका कोणें टायटल म्हाका कित्याक दिवंक ना? म्हणजे आतां कितले कंपोजर नंबर 1, मास्टर कंपोजर, किंग ऑफ कंपोजर, एक्सेट्रा एक्सेट्रा एक्सेट्रा. तशें तो टायटल तुका कित्याक फावता? शॅरन, तुका दिसता तो टायटल तुका जाय आसलो म्हणून? म्हाका दिलोलो जाल्यार पण दिलोलो जाल्यार ओके. दिलोलो जाल्यार ओके, पण म्हाका दिसना म्हाका दिनासतना तो टायटल हांवें घेवचो. म्हाका दिलोलो पण खूब म्हणून, पण हांवें तो कंटिन्यू करूंक ना आनी हांवें तो घेवंक ना. म्हाकाच लॉस कशी दिसूंक लागली. ओके. ओके. ते टायटल घेवन आमी खंय वयतली? ना पूण थोड्यांक तें व्हडलें वॉर कशें न्हू आपणाक टायटल जाय तें आमी व्हडपण त्या दुसऱ्यांनी वचून दिवंक नाका. त्या मेजा वयल्यान काडून आपूण घेता. What are you saying? आनी ते चेपें काडून आपणाचेच तकलेक घालता. तसलें आसा न्ही. कोण म्हणटा आपूण कुंवर, कोण राजा, कोण म्हणटा आपूण राजांचो पाय. दुसऱ्याक कायद्यान टायटल मेवला तर तुवेंनूय कित्याक घेवंक जाय? पालकार बरो वावर करून दाखय, कित्याक जाय तुका वडवी काय? हाचेर कोडोन येता मोनान तुज्या आसा नीट काय?
would not like this time. माझी हे जाऊन हांव वयर पावलो पिराय काबार जाली आनी आतां टायटल आनी कोणें दिलो जाल्यार त्या भुरग्याक कोणा दिवंक जाय. But supposing I want to give you a title right now, would you accept it? I'll accept it for some time. Okay, so how to write title? Adi. Okay, A-class composer of the Konkani Kantara. SUCCOR DE SANTACRUZ. देव बरें करूं तें व्हडपण. Okay, I think it's time for a tea break. एक बरीशी चाव घेतला. Hello is okay. Okay, would you like a black tea or dudachi? म्हाका दिसता दुदाची पियेलें जाल्यार मातशें दुसऱ्या भाशेन जातालें आमचे फॅट्स वाडटले. Okay, so you prefer black tea? Okay, done. तियात बाळकाचे राडटा पयतेल्यांक नो प्रॉब्लम पूण तियात्रा खोलान लोक जायना तर डायरेक्टराक प्रॉब्लम वास्कूक पणजे हॉलान लोक बरो कसलेच नासले प्रॉब्लम आतां एकूच हॉल मारगांव चलता मुद्रा वेन यू वील सॉल्व दीस प्रॉब्लम तियात पडून लोक टाइम पास करी आतां प्रॉब्लम कितें कोत्तेले पणजे म्हापसातान तियात पडूंक ते मारगांव कशे पावतेले वेळ पिड्यार पयशांचोय विबाड बाबडे पावता म्हटल्यार तोपतेले कला अकादेमी हॉल उक्तें जावं आनीक कितले म्हयने लागतेले प्रॉब्लम हेवूय एक प्रॉब्लम आरे प्रॉब्लम It's a big problem. It's a big problem. Glory. आनीक एक प्रॉब्लेम आसा. कसलें? तुजे फॅन्स होय ते म्हाका कितें सांगता जाणाय? कितें सांगता? तेंका हुंय SUCCOR DE SANTACRUZाचे सगळेच लायक जाता. सगळे म्हणजे गावप लायक जाता, ताचे न्हेसप लायक जाता, ताचे नाचप लायक जाता, ताचे कंपोजिंग लायक जाता, एक्सेट्रा एक्सेट्रा सगळेच खंय लायक जाता. पूण एक खंय तांकां तुजें लायक जायना. तूं खंय तुज्या वेटाचेर चड लक्ष दवरिना मोठो जायत वेता. आतां तूं तांकां कितें जबाब दिता सांग पळोवया. हें जें कितें उलयता तें सारकें आसा कित्याक हांव खावपा जेवपाचेरूच लक्ष दिना ताका लागून वेट वाडत आसा. Okay, पूण तुका दिसना you should maintain your weight because you are superstar of the Konkani stage. हें सारकें आसा तुजें आनी वेट वाडलो जाल्यार हेल्थाकूय प्रॉब्लेम जावं येता. ताका लागून म्हाका दिसता तुवें सांगलां तें लोकूय सांगता फॅन्सूय सांगता तें ताचें हांव हें मनान घेतलो आनी स्लोली हो वेट हांव देंवयतलो मोठाई देंवयतलो. All the best to you. Thank you. आनी तुमकांय देव बरें करूं. म्हजे फॅन्स आसात. Right. Okay, so म्हजो next question to you is Pickle Tickle Chat Show पळयणारा मदें कन्फ्युजन जाल्लें आसा. कसलें तें? आनी तें कन्फ्युजन तुजे नोदरेन तूं क्लियर करता जाल्यार जाता जाल्यार जरूर करता. कन्फ्युजन अशें आसा कितें म्हणून? बरो कंपोजर आनी फास्टस्ट कंपोजर हय हाचे मदें डिफरन्स कितें? जायते डिफरन्स आसा. कितें तें सांग पळोवया. पयलें मास्टर कंपोजर आनी फास्टस्ट कंपोजर हय हेचे डिफरन्स कितें आसा? जायते डिफरन्स आसा. ओके, सो टेल अस ना प्लीज क्लियर द डिफरन्स बिकॉज इवन आय एम कन्फ्यूज. पळय खंयच्याय भुरग्या लागीं एक पेन्सिल आनी पेपर दिवशी तूं न्हू ओके आनी ताका सांगशी अमकें ड्रॉ कर म्हणून ओके तेज्यान तें एका मिनटा भितर ड्रॉ करूं येता जाता आनी दुसऱ्याच्यान तेंच ड्रॉइंग काडपाक अर्दें वर घेवपाक जाता. कोण तें ड्रॉइंग कोणाचें बरें वयतलें बरें लागतलें पास केलां ताचें न्हय जें कोणें बरे भाशेन टायम घेतला आनी बरे भाशेन तें सारकें एक मोतीन तें ड्रॉ केलें तो जावन आसा मास्टर. Oh wow, that's great. So, are you clear now? Pickle Tickle Chat Show Purana, he has cleared it to you, right? That's great. Okay, now we are clear. Yeah. आता म्हज्यापासून कन्फ्युजन पयस केलें. Very good. Okay. आता okay. SUCCOR बाब
म्हजे फुडलो प्रश्न तुका विचारीत राव सांगत रावता तियात्र पळयतना मदें अशें उलोवप चलता की कितें? तियात्र अकॅडमी ऑफ गोवा हय हाचे जायतेच प्रोग्रामांनी तूं भाग घेता हय तूं तांचें कंपेरींग कोत्ता तूं तांचें गावप कोत्ता तूं तांचें जजींग कोत्ता हय जाल्यार ते कितें म्हणटा तियात्र टॅगाचे प्रेसिडेंट ओ वायस प्रेसिडेंट तूं तुका कित्याक करिनात काय म्हणटे हाचो जबाब पळय प्रेसिडेंट तेंच्यांनी करपाक जायना जे कोण कमिटी आसा कावन्सिल ऑफ मेंबर्स आसा कमिटीचे एक्झिक्युटीव कमिटी आसा तो डायरेक्ट प्रेसिडेंट पोस्ट गव्हर्मेंटाक कडच्यान येता तो पोस्ट हांवें घेतलो जाल्यार ओके म्हाका कोणच्याय तरी मिनिस्टराच्या बँडाक धरूंक पडटलें आनी घराची खुशी आसा जाल्यार ती पुरी जातली ओके पूण वायस प्रेसिडेंट पोस्ट आसा येस तो त्या कावन्सिल मेंबर्सान आनी एक्झिक्युटीव कमिटीन आसा तेणी म्हाका ऑफर करूंक जाय तुका ऑफर करूंक जाय घोडे ते कोत्तले आनी हो पोस्ट म्हाका मेवतलो ओके तुका इंट्रस्ट आसा हय जरूर घेतलो कित्याक ओके. काम करूंक जाता कारण वायस प्रेसिडेंटाचो जागो रिकामो आसा काम आसा आसा सो यू म्हाका चान्स पडलो जाल्यार जरूर घेतो व्हेरी नायस ओके सुकुबा तुवें जायते तियात्रांनी म्युजिकल शोआंनी जावं तुजे कॅसेटींनी सीडींनी तुवें वेरायटी ऑफ सॉंग्स तुवें घोडल्यात गायल्यात ओके आनी जायत्या तियात्र पोंगडांतल्यान पोंगडांतलेय तुका अनुभव आसा हय सो तूं आमकां एक तरी तुजें पर्सनल एक्सपिरियन्स लायक अनफर्गेटेबल इन्सिडंट जो तुजे सोबें घडला वो तुज्या पोंगडान घडला कॅन यू शेअर इट विथ म्हाज्या उगडासा प्रमाणे जेन्ना हांव सर्गेस्त सी आल्वारीस हाच्या पोंगडान भितर सरलो ओके तेन्ना तुजे दोळे ह्या तियात्रा खातीर आमी भोंवडेक गेल्ले सारकें घालपाचे आनी जायतीं सगळीं नामणेची ओके एक्टरां तातूंत भाग घेतालीं जशे परी जॅसी आमचे ऑफेलिया तेच परी आनीक जायतीं ओके पूण जेन्ना आमी पळयलेच तो तियात्र आमचो वचोन कुस्तार जाताले कारण कुवेटाक ओके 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 वॉर जालेलें आनी आमकां गॅरंटी नासली हो तियात्र आमचो थंय पावतलो असो ओके पण तरी आसतना सी आल्वारीस हाणें खंयतरी तरी मांडणी काडली ओके आनी कुवेटचो शो रद्द केलो आनी उरल्या 4 जाग्यांचेर आमी भोंवडेक गेले पूण जेन्ना आमी पळयलेच काटर देंवले काटरचें गांव ओके थंय चलता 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 हांव फाटल्यान चलतालो फुडल्यान आमचे बाय ऑफेलिया चलताली ओके आनी ताका घेवन ताच्या सांगात आनी कोण एक आसतालें तेजें ताका आदार दिवपी सांगात दिवपी दरम्यान थंय म्हाका आयलें ऑफेलिया बाय नाच नाच म्हणजे नाच जालें डिसपियर्ड हय आमी अजाप जाले हेवटेन तेवटेन सगळ्याक पळयता ओके वय जाल्यार कितें फुडल्यान थंयसर एक होणको आसलो ऑफेलिया बाय तातूंत भितर आसा आनी स्लोली वयर सरता ऑन द रोड रस्त्यार हय रस्त्यार ओके आमी अजाप जाले तरी ताका कांयच जावना देवाचे कृपेन बरें सारवार जालें ओके पण तेच्या उपरांत आमी दुसऱ्या जाग्यार पावले दुसऱ्या जाग्यार पावतच आमकां खावपाक आपोल हाडले ग्रीन एपल्स ओके आमी जसर रावताले दुबाय ओके थंय सगळ्यांनी चपको मारून एक आपोल काडलो ओके आनी थोड्यांनी तो लिपयलो ओके लिपयलो म्हण आतां जाता कितें पळय आमी लिपयलो आमी खातेलेच तर आमच्या बरोबर आसलो सर्गेस्त फिदेलीस त्रांबेट वाजोवपी ट्रम्पेट वाजोवपी ओके ताणें तो आपोल खावपाक दिसता घास मारलो तो आपोल ओपन ओके ताणें घास मारल्या उपरांत तो आपोल तसोच उरलो आनी ताचे 2 दान त्या आपोलाक लागलो आतां आपोलाक लागले म्हणून 2 दान गेले आतां वाजयतलो कसो त्रांबेट त्रांबेट वाजोवंक जायना शियाळवाडी जालो हे सगळो आबूज जालो आतां कितें करतलो एका कसोय करून त्या दिसा एका कीबोर्डिस्टाक हाडलो आनी तो शो आमी तसोच केलो कित्याक दान नासतना त्रांबेटीक फूंक लागलो मागीर बारीन गेले बारीन हाका दोतोराक गेलो थंयसर ताचे 2य दान घातले आनी ते दान बसून ताका परत हाडलो आतां आमी सगळे हुशार जाले आतां त्रांबेट आसतली पूण तोय शो ताच्यान वाजोवंक जावंक ना कित्याक ते तेन्नाच दान घातलेले आसले उपरांत जेवणाक गेले
ओके जेवणाचे दिसर धाकटे आमकां प्लेस दिलेली थंय जेवपाक गेले ओके हांवें आनी हांगसर ऑर्डर केली शीत कडी आनी एकलो आसा कोण ऑर्डतेंच दिसता म्हाका शीत कडी आनी त्या वाट्यान ते दुसरे म्युजिशियन बसले ओके तांणी ऑर्डर केले चिकन लेग्स ओके चिकन बरें मेळटा थंयसर ओके आतां तोणी की मागीर आमचो बाब फिदालीस तेणी खावपाक सुरवात केली जेवण सगळे रुमान आयले उपरांत वजाप कसले विचार फिदालिसाचे दोनूय फुडले दान घातले तेन्ना चिकनाच्या बराबर पोटान गेले आनी प्रॉब्लेम आलवारी जालो बेजार तो विशो की वडाचेरूच करचो म्हणलो हो एक इन्सिडंट माझ्या मनान सदांच उत्तो आमची पयलीच भोंवडी ती घालपाक Anyway, thank you for sharing that with us. Okay, आता तुका फुडलो प्रश्न तुका नव्या सिंगरांक कंपोजरांक तूं कितें एडवायस दिवंक सोदता नव्या सिंगरांक आनी कंपोजरांक Yeah. म्हजो एकूच एडवायस तांणी मेहनत करून बोर घालून ट्युनाचेर कंपोजिंगाचेर आनी कांतारां लिरिक्स बरोवपाचेर बोर घालची आनी जेन्नाच तुमकां फळ मेवतलो तुमच्या वावराचो कोणेच चिंतचे न्हय दुसरो कांतारां दितलो आपूण म्हणटलो आनी आपूण नांव जोडटलो आपणें मरूंक जाय ट्राय करूंक जाय आनी आपणें स्वर्गार वचूंक जाय आपणें मरचो आनी आपणें स्वर्गार वयचो हय ट्राय केल्या बरोबर कांय जावचें ट्राय एंड ट्राय अंटील यू सक्सीड गोडीक तुज्यान कोणाचो हेल्प घेवं येता कोणाचो न्हय म्हज्यान वचून तांकां हेल्प दिवपाक जाता हांव जायते फावटी लिरिक्स बरोवपाचे हें केलें जायते ओके ओके जायते जाग्यार म्हाका तियात्र अकादेमीन धाडला वर्कशॉपां करपाक ओके ओके लिरिक्स बरोवपाची ओके ओके सो टेक एडवांटेज ऑफ दॅट ही इज हियर तो हेल्प करूंक तयार आसा कोणाक कंपोजर जावंक जाय लिरिक्स कशे बरोवचे ट्यून कसो बसोवचो तो आमचो सुकूर भाव तुमकां जरूर सांग ओके आयज तूं आमच्या पिकल टिकल चॅट शोवर येयलो आनी सगळी जायती म्हायती तुवें आमकां दिली जायतो डिबेट तुवें आमकां दिलो वी एन्जॉयड हॅविंग यू विथ अस and so we would like to show our love to you ताच्या पयलीं हांवूय तुमकां म्हाका हांगासर हाडून म्हजोय बरो इंटरव्यू चॅटिंग केलें म्हजे लागीं ताका लागून म्हाकाय जायती खोशी भोगली ताका लागून हांव पिकल ट्रिकल तुमकां कडदांतरान देव बरें करूं थँक यू सो मच and remember please yeah here you go thank you मोज्या मोगाच्यान हांव सोजमोता तुमकां हो आमचो 14वो एपिसोड लायक जाला म्हणून आय विश यू गुड लक गुड हेल्थ एंड अ बिग बिग गॉड ब्लेस